मस्त पुढे कमलापुरा म्हणजे गाವಂतू चन्न मामनी चन्नी माई मुणसिलिंती ತಂಗೆಲೆ ಕ್ಲೋ ಪೂತು ವಿನೋದು विनोदा कसनना तू चंद कोण सिक्का पुता तू चंद कोण सिक्कुनो होड काम कोर का संपादन कोर का आमको प्रचंड कोण पळवून घेऊ का दैत्वे अम्मी बघील कष्ट तू केवचा नज्जपुता तू सुखारस का लाय कोण सी कदैत्वे तुम्ही संगील म्हणके ऐकत हावा लाय कोण शिकता होड दत्तरी कसने होड काम करनु तुमको दोग जण का हाव चंद कोण पळवून घेता हावनी स्कूलावता तुगेल चील कयस विनोदा ते वो ते रुक्का लगदवरला ना वतन घेऊन आता हावनी येता इते आमगेल विनोदना लाय कोण शिकलरी होड अंगडनी दवरी येते नवे होई गो राधा आमगेल विनोद होड तावनो होड अंगडीकी ना होड एक नौकरीकी घेतलं मळरी आमक चंद कोण पळवून घेत गो आमगेल कष्ट तेंक तिरवत गो अशी उलयता रबलरी आमक मागीर कामा वच्चा वेळ जाता कामाक वेळ येईल म्हणल्यार सावकार आमक समज सावता यो आमगेल काम वचा होई म्हणता रंगापै मामू मगीर हमको संबळ समती ना वचा चन्न मामनी चन्नी माई दुसऱ्याले तोटांतो गद्द्यांतो पुरा काम करतसिलिंती अशींची दीस चलता असिले एक दिवस चन्नी मग कसले की मस्त सुस्त गो यो तेव्हा कसं झालं तुमका यो तेव्हा जोर ताप आयला मो हे ती बैस तंका वखत कसं नासकी पडायता हे ती इथे तुम्ही हंग बैसती आणि तुम्ही कंच काम वच नका पुरा काम हावची करता तशी म्हणल्यार कशी गो हांव काम करका तीच गो हांव काम केलं मात्र आमगेल विनोदाक शिकोवचे दवचे देवस म्हणता एचन काणकती सुरवेरी तुम्ही सुधारसून घेती हुशार दवची पडे येती अम्मा हा वैलो आनंद अम्मा बेचारा रसील पडोनो तके घाबरी दत्ता अम्मा अण्णा कसं झालं तुमका विनोदा अण्णा का हुशार ना रे जोर ताप येला रे तेव्हा चमके एच्चा नसिले अयो देवा होई वे डॉक्टर लगे आपण और कासिलम्मा नक रे विनोदा कसने नका डॉक्टर लागवच्चे कम गेले दुड्ड ना रे पुता कसने नका अम्मा कसने कशे कोण दितली गुण दत्त मका तशी म्हणार कशी ना डॉक्टर लगवच्चे नि त्याला गुण दाय ना ना तुगला नन संग समस रे पुता डॉक्टर लावाची तिथली दुड्ड ना रे आमगे लगी कसं करका म्हणू कळता ना रे तुम्ही एचन काणा कधी आव कसं नाही पुणी प्रयत्न करता अम्मा अन्नक भीतर वनित करे नाकरे देवा नाका वचू नकरे पुता कशी पुणी कोरनो दुड्ड वट्ट कोरनो अन्नक डॉक्टर लगा पण हरका म्हणू आलोचन करताची घरातून बाहेर येता विनोद ए चलिया तुगल नाव कसने कसले खांग भोंतस तू मिगेल नाव विनोद म्हण मम्मा मिगेलानो चंद मामू अन्नक जोर हुशार ना डॉक्टर लगा पण हरच्या काम गेला दुड्ड ना कसं नाही पुणी दुडवा सहाय करत मम्मा हो ते दुरहंकारी चन्नाल पूतवे तू चन्ना हुशार नावे भारी लायक दले तुकवे तुक सहाय हम करना 1 रुपये दुड्ड दीना हावा तुगलानु न्याय नीति धर्म म्हणून बारी बारी कोच्चों घेतसिलो हाव न्याय मार्गरी जोडचे अन्याय मार्गर वचना एकलेले 1 रुपये खाय ना व म्हणून रोड भाषण बिगदीतसिलो अनुभव सुवा तश म्हणकत मम्मा तश म्हणकती प्लीज मम्मा थोडे दुड्ड दियेती अवकसन पुणी काम करनो तुमगे दुड्ड तीर्सित मम्मा तिथलं म्हणताना तगल बायलत्ता हा तू कसने काम करनो गोल न तीर्सित वे हा दाय दाय हे एक लटू त्याग
हंग दी उद्दाक तक दिता हांव हे होड लॉट उद्दाक दवर घेवन कसने व्यापार कोण होड मनीस दा तू होड मनीस तरी हांव मिगेल तुवेक तुका दिवन हरडीक करता इथे विनोदाक मस्त बेजार जाता जाल्यार ताका अण्णान सांगिल्लें उत्तर उडगस जाता नायत मम्मा तुम्ही दिलेल हे एक लॉट उदकांतो हांव कसने पुणी व्यार कोरनो होड मनीस जाता तुमगेल दुवे खावची वर्डी करून घेता दियत मम्मा मिगेल की प्रामाणिकते सत्य न्याय निष्ठे असलरी देव म्हाका खंडीत सोण घालना हांव कसने पुणी व्यापार करता स्पर्धे मला अशी असका गम्मतच पळाया हो आमगेल तुवे हरडीक करते काय हरडीक जावचे नाही तिगेल घरचे कामात चाडय दाईश ना तो त्यांनी कितले तमाश केले री ताका मात्ती दीन अशी मिगेल गुरी हांव साचू का म्हणून विनोद रन्ना दिका वता अय्यब्बा देवा पुरो जाले एक लॉट उद्दा मेळ्ळें जाल्यार कितले लायक आशिल्ले उरले म्हण कितें तस मू हो चल्या तुका लागू उद्दा कसवे पुता म्हाका दी रे देवा उद्दाक दित मम्मा जाल्यार म्हाका तुमी 5 पैसे दिव का मू 5 पैसे नाही जाल्यार 1 रुपये दित रे देवा सुरवेर उद्दाक दी रे तान दावनू जीव वतस रे मारया दी देवा म्हाका 1 रुपयानी नाका मम्मा 5 पैसे दिल्या पुरो ओक अय्यब्बा उद्दा पिल मागीर जीव येईल म्हणके जाल्ले देव तुक बरें कोर पुता तुक सांगिल म्हणके 5 पैसे दिता ताका लागीं 5 पैसे घेवन विनोद मुखार वता हांव प्रभ मम्माला अंगडी दुखून गोड हाडका प्रभ मम्माला गुल्लन 5 पैसे गोड घेता अय्यब्बा देवा विनोदत कसं करता म्हळ्यार घरा वचून एक बुडकुळेंत उद्दा घालनो प्रभ मम्माला अंगडीन घेतील गोडे ताका घालनो गोड्डा उद्दा कोण घेवन वापास रन्ना येता घे मम्मा 1 लोटो गोड्डा उदकाक 10 पैसे अशींच विनोद रन्नंतू रಕ್ಕುಡು ಖಂಡಚೆ ಎತ್ತಲೆಂಕ ಬಾರ್ ಹೊಂತಲೆಂಕ ಪೂರ್ತಿ ಗೊಡ್ಡ ಉದ್ದ ದಿವ್ನು ಸುಮಾರು 1 ರೂಪಾಯಿ ಕಮಾಯಿಸಿತ್ತ होय रे विनोदा कालचे पशी आईच उदक भारी रूच आशिल्ले मोले एक चूर चड केल्लो तो जाल्यार हॉट ना भारी रूच आशिल रे आजी उदकाक लिंबी पिळ्ळेल मम्मा पानाक शिकोवन घे नाही हांव मिगेल अम्मन कोरून दिलेले लायकच न्हू मम्मा वय रे भारी लायकस तू भारी चांग काम केल्ले पळय आमकां रन्नांतू रಕ್ಕುಡ हडच्याक येतना वतना पुरा भारी सुस्त जात रे हे रन वतक काम करचे कष्ट आनी उदका बाटली पुरा घेवन येवचे तत्वे तू हंगेक उदका वेवस्था करून भारी लायक काम जाल रे अशींची थोडे दिवस चलता मागिरी बरी उदक दिवचे सूर करून आजी नमोन नमने ज्यूस पानक करून हाडतस तू पळयतना खुशी जात रे तू हंगा कसले एक सांजशी हॉटेल करचे नज होटल वे मम्मा हंग पुरा आम्ही होटल करचे साध्यवे आत काय पुढे वरी बरी रಕ್ಕುಡು ಹೊರಚಕ ಹಕ್ಕ ತಕ್ಕ म्हण मात्र येतात वे बोंचा आणि येतात रे आईल तेतना तुगल हॉटेलाक येऊनू येतात ती मन करी ते मम्मन सांगिले विनोदक सम्मू म्हण दिसता तुक पळयला री म्हाका भारी खुशी जात रे विनोदा तुक मिगेल पूत म्हण सांगून घेवचेक म्हाका एक नमने खुशी इतले सान प्रायरी इतले प्रजोण अन्नाके हुशार कोर्ण आजी तुगले म्हणजे सान हॉटेल कोण घेतला भारी खुशी देत रे देवा हे पूरा तू शिकून दिलेलं पाठना न्याय मार्गात चल्ले रे देव हात सोंड घालना म्हणजे सांगतशील पळय त्याचे प्रकार हांव चल्ले विनोदा तू स्कूलाकय वचका जेव्हा आणि तुम्ही हे हॉटेल पळोवन घेती तुम्ही काही काम वच नाका हांव स्कूला वता संजय री तुमकां सहाय करता पूत म्हळ्यार अशें आमगेल गांवाक एक मादरी दल हो सुरवेरी सांशी केलेलं हॉटेल होड दत्ता वता विनोद सिक्कून होड आपिसर दत्ता आणि होड घर बंदयता हांव होड चुकी केली विनोदा माफी करी
त्या दिसो कष्ट सहाय करी म्हण तू आमगेल घरा बागला येईल तेन्ना तुका हांव सहाय कर नशी एक लोट उदक दिवन अवमान कोण पेटयले चूक दल रे तुमगेल वेर कांय बेजार ना मम्मा ते दीस तुम्ही अवमान केले निमित्ती आज हांव व्हड मनीस जावचे कारण दल्ले तुम्ही दिलेले एक लोट उदक आज मिगेल जीवन बदलायसिल्ले हांव तुमकां धन्यवाद सांगता मम्मा हांव तुका अवमान करचेक एक लोट उदक दिल्ले जाल्यार तूं तेंच उदक घेवन आज इतलो व्हड मनीस जाल्लो तुगेल तसो चांग चल्लो खंयी सोदिल्यार मेळना ते दीस हांव तुका सांगिल म्हणके मिगेल दुवेक तुका दिवन हर्डीक करता हांव दय कर न्हू तुम्ही पुरा ओपून घेवका मिगेल आनम कशी सांगतात की तशी दल्लेल जावन गेल रे विनोदा ओपून घे अण्णन सांगेल करेक्ट रे पुता तू तिको हरडीक करून घे म्हाका मस्त गौरव दितल विनोदो तन्नी सांगील म्हणके ते मम्माल दुवेक हरडीक करून घेता इतू वेळो तुम्ही सगळे आमगेल विनोदाल काणी पळयलींत नवे ही काणी कशी आशिल्ली म्हणून दय